पयली सुवातेर आतां हो जो पूल आसा तो जवळ जवळ कंप्लीट जावपाचो आयला, पूण मेन कितें आसा बेजीक हो जो हे आसा स्लोपींग त्या रस्त्याचो आनी हे तें ताळमेळ बसना, त्या लोकांक ह्या वटेन येवपाक मेळना काळी जाल्यार लोकांनी पयलीं एक मोर्चा हाडलो फाटी, तेन्ना त्या दिसा म्हणटा हांव नासलो. मागीर हांवें एक इंजिनियराक विचारलें की हे जे लेवल आसा आनी तेंकां त्या लोकांचो कशें वयर घेतलो. तो म्हणलो आतां सद्या म्हणलो हीच लेवल आसतली, पूण आमकां म्हणल्यार ते सायडी पळय आसा एल टायप ते सायडी हें करचें पडटलें, वॉल काडचें पडटा आनीक, पूण ते आमचे हितून कॉन्ट्रेक्टा भितर ना अशें म्हणटा ताणें म्हाका सांगलें. म्हणटा हांवें कितें म्हणलें आतां समज तरी 3 मिटर तुजी हायट आसा ती जाल्यार 40 मिटर तुका भायर वचों जाय तूं स्लोपिंगाचेर अशें म्हणटा सांगलें. म्हणटा तो कितें म्हणटा आतां एक्वायर करची पडली जमीन, परत एक्वायर करची पडली ना, कित्याक आतां पूल जवळ जवळ हें जाल्लो आसा, कंप्लीट जाल्लो आसा, फक्त पेंटींग उरला तेजें सगळें ते सायडीच्यान पेंटींग पोरल्यान पेंटींग चालू आसा त्या पुलाचो. आतां हांव सकयल पळयन येयला ती पोरल्यान तो पूल हें पेंटींग चालू आहा आनीक आतां फक्त ही माती आहा ती माती भरली म्हणल्यार एक 20 दिसां भितर कंप्लीट पूल रेडी जाता. पूण समस्या खंयची आतां, प्रॉब्लेम कोणाचें, प्रॉब्लेम हे तारीमाळ लोकांचें. ह्या लोकांक आतां प्रोविजन कशें दवरतले, हें प्रोविजन तेंकां सारकें जालें ना, कित्याक आतां ती एक्वायर करता म्हणल्यार ताका बरोबर टायम आसतलो. म्हणटकीर हांव कितें म्हणटा आतां आमच्या आमदारा कडेन जाता तितलें बेगीन हाणें लक्ष घालून ह्या लोकांचो प्रॉब्लेम हो सॉल्व करपाचो, कित्याक नाजाल्यार तें अंडरग्रावंड तुजें जमना तें आनीक तो पुलूय मागीर बेगीन जावचो ना. म्हणल्यार आतांच्या आमदार सुभाष फळदेसाय कित्याक दोश दिता तुमी, एक्स MLA जो आसलो प्रसाद गांवकर, हेणी प्रोविजन करपाक जाय आसलें काय ना हें? हय, प्लानिंग तो ताजो आसता न्हू, कोण करता पळय पयलीं प्लानिंग ताजोच प्लानिंग आसता तो. पूण आतां कितें आसा एकमेकाचे पॉलिटिक्स लेवलाचे एकमेकांक दोश दिता कळ्ळें न्हू. पूण आतां पळयपाक म्हणल्यार कितें आसा आतां ते फाटलें सगळें सोडून आज सद्या आमचो प्रेजिडेंट पळय आमचो आमदार आसा तेणें मातशें लक्ष घालपाचें अशें म्हजी म्हणणी आसा. आनीक जाता तितलें बेगीन हेंचो लोकांचो प्रश्न सोडपाचो. सद्या लोक सद्या रस्त्यार येयल्ले, पयर सुद्दां रस्त्यार येयल्ले की आमकां रोड ना म्हण, आनीक तुमी आतां म्हणटा की आमदाराक लक्ष, आमदारा फुडें लोकांनी वचपाक जाय ना? हय हय, लोकांक वचोंक जाय न्हू, कित्याक आमदार हो सगळ्यांचोच न्हू. आतां हांव एक आम आदमी पार्टीचो लिडर म्हणटकीर म्हाका कितें आसा एज वेल एज आमचे ह्या कुटुंबाची जमनी म्हजी फॅमिली बापायची कळ्ळें न्हू. म्हणटकीर आतां फाल्यां म्हाका जाल्या पासून वचोंक जायना रे, म्हाका तेचे प्रॉब्लेम कितें आसा. आतां इंटिमेशन जर म्हाका एक आसा एक रस्त्यार वचत जावं एक पुला वचत, फाल्यां हांव घेवन वयता ऑफिसांक. तशें लोकांनी वचोंक जाय आनी आपलें हें मांडपाक जाय न्हू प्रॉब्लेम. तारीमाळ रोड आसा पळय तो उदकां वयता, बुडपाक वयता पावसाक, कळ्ळें न्हू. कितले हायट म्हूण तुमी आतां? आतां ही हायट ते उणें म्हणल्यार 2 ही आसा 3 मिटर आसा आनी फुडें वयता जाल्यार तुका 2 मिटर काडपाक जाय. कितें एकंदरीत खर्च कितलो आसता हेका आतां? 2 ते 2.5 कोटी आसा. 2.5 कोटी हे कोणी करपाक जाय पयलीं? लोकांचो प्रॉब्लेम हो कोणी सॉल्व करपाक आलो पयलीं? पुला टायमार ते हें सगळें घेवन प्लानिंग करून तो करून जालो न्हू, नाल्यार हे लोक वयतले कशें तें मातशें हें चुकलेलो आहा तो तेंचो. पूण आतां कितें आसा आतां आमी कशें जाल्यार करपाक जाय, दोश दिवपाक जायना कोणाक न्हू. नमस्कार, आमी सांग्यार आसा, सांग्याच्या बेणोऱ्या पुलार आसा जो नवीन करोडाचो इन्व्हेस्टमेंट करून हो पूल बांदता थंय आसा. ओल्ड ब्रिज जो आसलो तो ओल्ड ब्रिज जो झरझराता ताका नवीन पूल जो आसा तो प्रपोजल खंय तरी एक्स MLA जो प्रसाद गांवकर आसलो तेजे संकल्पनेंतल्यान हो पूल तयार जावपाक येयल्लो आसा आनी हो कंप्लीट जावपाक येयल्लो आसा. आतां डेव्हलपमेंट जेन्ना करता, पूल जेन्ना बांदता हे लोकां खातीर बांदता, लोक उपयोगीक हेजे खातीर बांदता, पूण लोकांचो प्रॉब्लेम हो सॉल्व करपाक जाय काय ना हो एक प्रश्न निर्माण जाता. जेन्ना हो पूल बांदपाक गेलो तेन्ना तारीमाळच्या लोकांक खंयच्यान वचपाचो ही वाट नासली आनी तारीमाळच्या लोकांक खंयच्यान प्रोविजन दवरला, अंडरग्रावंड दवरला काय व्हडी डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत जी व्हडी घालून सांग्यारच्या जी आमची साळावली नदी आसा तितूंतल्यान सांग्यार वचपाचें हेंवूय कळना. कारण हेजे पयलीं जो ओल्ड रोड आसलो हांगा वारंवार हांगा अपघात जाताले, कारण जो स्लोप आसलो आनी वयर जो आमी पळयता तो रोड जो आसा तो सांगे टू कुडचड्यार वयता अशें रोडार एक्सिडेंट जाताले. आतां नवीन ब्रिज आसा तो मुद्दम दाखयता 3 मिटराचे वयर जी आसा एक कठडो बांदलो आसा आनी हो कठडो ह्याच लेवलाचेर जेन्ना वयता तेन्ना 3 मिटर न्हू 4 मिटर खंय तरी आतां नवीन प्रोविजन करचें पडटलें. मिल्टनान चालत्या कोतान जर आतां जर तारीमाळा लोकांक जर रोड करतले जाल्यार 4 मिटराच्या हायटीन जवळ जवळ म्हाका दिसता एक 100 मिटरांचेर जो ओल्ड जो आर्क आसा थंय तरी करचें पडटलें. आनी हें करतले जाल्यार 2 करोडाचो आनी अतिरिक्त जो भार आसा तो सरकाराचेर पडटलो. हांव कितें म्हणटा की आमी लोकांचें एकच म्हणणें आसा, फाटल्या दिसा लोक सगळे रस्त्यार येयल्ले, आमकां रस्तो खंयच्यान, आमकां तारीमाळा वचपाचें खंयच्यान, आनी जर हो ब्रिज जेन्ना जाता त्या ब्रिजाचेर येवपाचें प्रोविजन कशें आसतलें हें सांगचें म्हण. आतां काही लोक म्हणटा की आतांचो आमदार जो आसा, जो आतां सद्याचो आमदार विद्यमान आमदार आसा सुभाष फळदेसाय, जो मिनिस्टर आसा
ताका ब्लेम करता पूण ताका ब्लेम करूंक फायदो कितें हो तेजी तुवें येयल्लो प्रोजेक्ट न्हू हो XMLA प्रसाद गांवकाराचो प्रोजेक्ट आसा आनीक ह्या प्रोजेक्टा संदर्भात सुभाष फळदेसाय कांय खबर ना हें सगळें खबर आसा तरी आसतना आतांच्या आमदाराक ब्लेम करप हें कितपत योग्य आसा कारण जेन्ना हो ब्रीज बांदता जेन्ना ह्या प्लॅन करता पुलाचो जेन्ना तारीमळ म्हणटा वाडो आसा तेन्ना ताका XMLA कळपाक जाय आसलें ह्या तारीमळा लोकांक वचपाक वाट खंयच्यान आसतली अंडरग्रावंड आसतली काय न्हंयच्यान व्हडें घालून वचपाचें हें तितलें कळपाक जाय आसलें आयज लोक रस्त्यार देंवता आमकां रोड खंयच्यान हें विचारतात आनी आयज लोक आतां सद्याचो MLA जो आसा प्रसाद हेका सुभाष फळदेसाय आसा हेका वचोन मेळटा तेणी सांगलां आपूण लक्ष घालता पूण हें जेन्ना करता तेन्ना एक बरोबर आमी म्हणटा करोडाचो प्रोजेक्ट आसा तो एक भितर जावपाक जाय आनी अतिरिक्त 2 करोडाचो खर्च करून हें बांदप कितपत योग्य आसा लोकांलो प्रॉब्लेम आसा हें कळपाक जाय जेन्ना प्रोजेक्ट येता तेन्ना प्रोजेक्ट रितसर आसपाक जाय जेन्ना प्रोजेक्ट येता तो लोकोपयोगी आसता तेन्ना लोकांक त्रास जावपाक जायना हेजी काळजी घेवपाक जाय आयज जर पळयत जाल्यार लोकांची परिस्थिती हांगा अशी आसा की हलाखीची आसा पूल जाल्लो नंतर लोक पुलार येता कशे हायटीन जर रोड वाडटलो जाल्यार 2 कोटीचो अतिरिक्त भार जो आसा तो सरकाराची आसा हेजेर प्रोविजन जेन्ना मांडटा जेन्ना पूल बांदता तेन्ना लोकांक वचपाक जाय हें कळपाक जाय लोक ह्या गांवांत रावता हेंवूय तितकेंच कळपाक जाय हें जर कळना जाल्यार त्या XMLAची हें कितें आसा XMLAन तें करपाक जाय आसलें प्रसाद गांवकारान प्रोजेक्ट हाडलो हें व्हडलें न्हू प्रोजेक्ट हाडल्या नंतर ह्या लोकांक कशें पडलें आपूण बेनिफीट दितलो ह्या लोकांक कशें पळय पुलार येवपाक संदी मेळटली ह्या लोकांक कशे पद्दतीन आपली वाहनां जी आसा ती हाडपा खातीर रोड कसो आसतलो हें करपाक जाय हांगा कॉन्ट्रॅक्टराक किंवा आतांच्या आमदाराक दोश दिवन कांय फायदो ना अजून चान्स आसा अजून लोक बोवाळ मारता की आमकां रस्तो खंय आसा आतांचे विद्यमान आमदारा कडेन जे गेल्ले आसा मेळ्ळे आसा आमदारान सांगलां सुभाष फळदेसान की आपूण खंय तरी प्रोविजन करतलो पूण प्रोविजन करता तेन्ना खंय तरी अतिरिक्त भार जो आसा आतां कॉन्ट्रॅक्टर मिल्टन उलयल्लो आसा आम आदमी पक्षाचो जो सांगे ब्लॉकाचो प्रेजिडेंट आसा तेणी सांगलें आसा की 2 कोटीचो खर्च येतलो आनी अवश्य येतलोच कारण हांगच्यान जेन्ना हायट दिता ही जेन्ना 3 मिटरांची आसता तेन्ना आनी 3 मिटरांच्या हायटीचेर म्हळ्यार 4 मिटर स्लोप आसले कारणान 4 मिटर जाता ते ओल्ड ब्रीज जो आसा तेंची गांवां वचपाक तारीमळा थंय म्हळ्यार हायट दिवची पडटली हें पयलीं प्रोविजन खंय तरी करपाक जाय आसलें पूल जालो उद्घाटन जालें लोकांनी वचपाचें कशें हो एक मोठो प्रश्न आनी हो सोल्युशन जें आसा तें सरकारान हें काडपाक जाय इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे